कारण तो आमचो मुखेल गवळी जावन आसा आनी आमी ताजी मेंढरां जावन आसा. मोगळा भाव-भयणांनो, आतां आमी देवाच्या नव्या गजाली कडेन येतात. तर रोमकारांक चीट ही पवित्र पुस्तकांतली म्हत्वाची चीट जावन आसा आनी 8वो आविसोर हो सगळ्यांहून उंचले सुवातेवयलो असो आविसोर जावन आसा आनी 8व्या आविसोराची 28वी ओळ सगळ्या ओळी परस उंचली जावन आसा. मग इश्टानो, देवाची येवजण पातकी लोकांक थारोवन फावो जावचें अशी जावन आसा. तर पयले सुवातेर पळोवया रोमकारांचो 8वो आविसोर आनी 28वी ओळ. हांवें ह्या ओळीचें भाशांतर अशे तरेन केल्लें आसा, जे देवाच्या मोगान आसतात तांचे पसत सगळ्यो गजाली बऱ्या पसत जावन आसा. एका देवाच्या चाकरान जाणें देवाची प्रामाणीकपणान सेवा केली तर तो खूब बरो देवाचो चाकूर जावन आसलो. पूण लोकांनी ताजेर जायतें उलोवप केलें. जें उलोवंक नाका आसलें ते पासून ते उलोवंक लागले आनी ताजो तांणी अपमान केलो. ताचे संबंदी तांणी दुबाव घेतलो. ताका ह्या उतरांचो अर्थ खबर ना त्या पासत अशे तरेन ते ताच्या विरुद्ध उलयताले. जर तांकां ह्या उतरांचो अर्थ खबर आसलो जाल्यार ते केन्नाच दुसऱ्याचे विरुद्ध अशें उलोवंक शकचे नासले. तर आयज आमचें जिवीत अशेंच आसूंक जाय की आमी दुसऱ्याच्या विरुद्ध केन्नाच कांयच उलोवंक जायना. जें कितें घडटा तें सगळें मनशाच्या बऱ्या पासत घडटा. मोगाळ भाव-भयणांनो, आमकां खबर आसा हें उतर रोमकारांचे चिटीन 5 फावटीं आयलोलें आसा आनी खबर आसा हें उतर 13 फावटीं आयलोलें आसा. एका क्रिस्तांव मनशाची जी सादारण जाणवाय आसा ताका हीं उतरां दाखोळ करतात आनी हें खरें जावन आसा. पयली कोरिंथकारांक चीट 8वो आविसोर आनी पयली ओळ. कुड्ड्या देवाक भेटयलेल्या खाणा विशीं आमकां सगल्यांक वळख आसा म्हूण आमी जाणा. पूण वळख गोरवान फुलयता, मोग सुदारणी दिता, हीच ती जाणवाय जावन आसा जी देवाचो आत्मो आमच्या काळजा पसत सोत दाखोवंक शकता. स्पर्जन म्हणटालो की मोग कशें लागता हें कोणें म्हाका सांगपाची गरज ना, तर मोग कशें लागता हें म्हाका खबरूच आसा. तर मोगाळ भाव-भयणांनो, हांव सांगूंक शकता तें हेंच की देव म्हजेर मोग करता आनी तोच देव आयज तुजेरूय मोग करता. हाजेर आमी केदींच दुबाव दवरूंक जायना. हें खूब म्हत्वाचें जावन आसा. जर देवान तुजो आनी म्हजो मोग करूंक नासलो जाल्यार आयज आमी ताजें उतर ह्या सुवातेचेर आयकूंक बसचे नासले. भावार्थी, आयज संवसाराक सगले कडेन आसा आनी ते क्रिस्ताच्या रोगतान विकते घेतलेले जावन आसा. तर पळोवया गालेसकारांच्या चिटीन कितें बरयलां. गालेसकारांक चीट 5वो आविसोर आनी 6वी ओळ अशें सांगता, क्रिस्ता जेजूच्या एकठारांत आसलेल्या तांणी सुनोत केल्यार वो ना केल्यार कांयच न्हय, पूण मोगा उद्देशीं वावुरता ती भावार्थकी सगळें. म्हज्या मोगाळ भाव-भयणांनो, तुमी असो भावार्थ दवरतात की देव म्हजो मोग करता आनी आमी दुसऱ्या भाव-भयणाक वायट नदरेन पळयता, तर देवाचो मोग मेळूंक कठीण जातलें. पयली जोआन बरयल्ली चीट 4थो आविसोर आनी 19वी ओळ. ताणें पयलो आमचो मोग केलो, देखून आमी मोग करुया. तशेंच पेद्रू म्हणटा, पेद्रूची पयली चीट
पयलो आविसोर आनी 8वे ओळीन, तुमी ताका पळोवंक ना, तरी तुमी ताजो मोग करतात. आजून ताका पळयनासतना ताजेर विश्वास दवरतात म्हणून उतरां व्हरत्या आनी मोहिमेन भरलेल्या संतोसान तुमी मुरगट्टाव. मोगा बाबणानो, मनशाच्या जिवितांत जायत्यो गजाली घडटात. त्यो ताच्या बऱ्या पासतूच घडटात. त्यो मागीर खंयच्योय आसूंनी, बऱ्यो आसूंनी वो वायट आसूंनी, गोड आसूंनी वो कोडू आसूंनी, सोप्यो आसूंनी वो आगोड आसूंनी, दुयेंस वो भलायकी, ह्यो सगळ्यो मनशाच्या जिवितांत ताच्या बऱ्या पासतूच घडटात. आनी देव मनशाच्या बऱ्या पासत सगळ्यो गजाली ताच्या जिवितांत घडोवन हाडटा. मोगा इश्टानो, आमी पळयलें जोसेफाचें जिवीत. ताच्या जिवितांत जायतें दूख आयलें. तरी पूण ताणें आपणाच्या भावाचो द्वेस करूंक ना, पूण ताणें मोग केलो. आनी तो आपणाच्या भावाक म्हणटा, उत्पत्तीचो 50वो आविसोर आनी 20वे ओळी, तुमी म्हजें वायट केलें, पूण आयज पळयत जाय जाल्यार जायत्या लोकांचे जीव साल्वार जावचे पासत देवान तें बऱ्या पासतूच केल्लें आसलें. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की तुमी सुद्दां जीं आतां व्हड दुखान आनी संकश्टान आसात, तीं एक दीस अशेंच म्हणटलीं की हें देवान आमच्या बऱ्या पासतूच घडोवन हाडलेलें आसलें म्हूण. जॉबान कितें म्हटलें तें पळयात. जॉबाचो 13वो आविसोर आनी 15वी ओळ. तो म्हाका जिवंत मारतलो तरी हांव ताजी आस दवरतलों. आनी आयज अशेच तरेचो विश्वास आमच्या मदें आसूंक जाय. आमकां खबर आसा की तो सगळ्यो गजाली आमच्या बऱ्या पासत घडोवन हाडटा. तो आमचो देव जावन आसा. आमच्या मदें तो आसा. तरी पूण जायते फावटी आमी जेरेमिया बाकनारा सारके बोबाट मारतात. जेरेमियाचो 20वो आविसोर आनी 18वी ओळ अशें सांगता, हांवें कोश्ट आनी त्रास सोंसले आनी म्हजे दीस मान नासतना सारचे ह्या पासत हांव कुसव्यांतल्यान भायर आयलोलो आसा. हें कित्याक? एकदां एके सुवातेचेर भुकंप जालो. सगळे लोक बरेच भियेल्ले आसले, पूण एक म्हातारी बायल शांत आसली. तिणें कसलीच गडबड करूंक नासली. तेन्ना तिका मेळूंक कांय लोक गेले तेन्ना तिणें तांकां हांसून येवकार दिलो. त्या लोकांक व्हड अजाप दिसलें. सगळे कडेन व्हड आकांत चलता आनी ही अस्तरी हांसता. एकल्यान तिका विचारलें की तुजें घर मोडलें, तुका हाजें दूख ना? मात्तूय तुका दूख दिसना? हें कित्याक? तिणें हांसून जबाब दिलो की म्हजो देव इतलो बळवंत जावन आसा की तो ही पृथ्वी हालोवंक शकता. खरेंच मोगा बाबणानो, आमी भियेनासतना देवाचेर पातयेवन रावूंक जाय. जसो पावलून भियेनासतना मुखावेल्या जिविताचेर नदर मारली, म्हणजेच मुखावेल्या जिविताक तो वेंग मारता, त्याच प्रमाणे आयज आमचें जिवीत तशेंच आसूंक जाय. दोरमुतांचो इतिहास 21वो आविसोर आनी 13वी ओळ अशें आमकां सांगता. पावलून असो जबाब दिलो, अशें रडून म्हजें काळीज दुखोवन तुमी कितें करतात? बंदखणूच सोंसूंक न्हय, तर सोम्या जेजू खातीर जेरुजाल्यांत मरूंक लेगून हांव तयार आसा. तशेंच पयल्या कोरिंथकाराच्या पयल्या आविसरांत 23व्या आनी 24व्या ओळीन अशें बरयल्लें आसा, पूण आमी पोरगोट्टांव तो खुर्सार खेळायलो क्रिस्त, वो जुदेवांक एक कंटाळो आनी ग्रेगांक एक पिशेपण, पूण देवाचें आपोवणें आसा
तांकां जुदेवाक तशें ग्रेगांक तो क्रिस्त देवाची सोबती आनी देवाची जाणवाय देवान दोनूय तरेच्या लोकांक आपयल्ले आसले. तांचे पसत खुरीस वो सोडवणेचो खामो जावन आसलो. जांकां आपयले ताणें देवाचें उतर आयकलें आनी हें खूब म्हत्वाचें जावन आसलें. मोगा इश्टानो, शिमाव नांवाच्या एका धर्मगुरून रोमकाराच्या 8व्या आविसराचेर संदेश दिताना आपणाचे जायते बरे विचार परगट केले. जरी तुमी 28व्या आविसराचेर परत एकदां नदर मारली तर तुमकां दिसून येतलें की पावलू विचून काडलेल्या संबंदी न्हय तर आपयल्यात तांच्या संबंदी उलयता. जे आपयलेले आसात ते पूर्ण सुशेगादीन आसात. तांकां कित्याचेंच पडून वचूंक ना, कारण देवान खूद तांकां आपयल्यात. आयज जे कोण देवाचेर पातयेवन आसात तांकां देवाच्या आसण्याची गरज मेवता. देवाचो आदार तांकां फावो जाता. आयज आमी सगळ्यांनी देवाची भुरगीं जावचीं अशें ताजें म्हणणें जावन आसा. देवाचीं भुरगीं कशीं आसूंक जाय हें पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता. देवान आमकां बेश्टेच आपोवंक ना वो विचून काडूंक ना, तर देवाची व्हड येवजण आमच्या जिवितांत पूर्ण जावची त्याच पसत ताणें आमकां विचून काडलेलें आसा आनी ती आतां वेळ पूर्ण लागीं पावलेली आसा. आमकां जाय तेन्ना न्हय तर देवाचे खुशे प्रमाणे आमच्या जिवितांत व्हड कामां जावंक जाय जाल्यार आमचें जिवीत आमी पूर्ण दोनयाच्या कामां पसत भेटोवंक जाय, कारण तो आमचो मुखेल गवळी जावन आसा आनी आमी ताजी मेंढरां जावन आसा. जांकां ताणें विचून काडल्यात तीं सगळीं ताज्या बरोबर सासणाच्या जिविताक पावतलीं. ताज्या बरोबर तीं सर्गेच्या राज्यांत आसतलीं. लुकाच्या 15व्या आविसरांत आमकां वाचूंक मेळटा एक गवळी आसलो तो जेजू क्रिस्ताक सोर जाता. जर ताचे लागीं 100 मेंढरां आसलीं आनी एकलें जर सांडलें तर तो अशें म्हणना की आसुनी एक सांडलें तर कितें जाता, 99 तर म्हजे लागीं आसा. मोगळा भावभयणानो, खरेंच तो ती 99 मेंढरां त्या सुवातेचेर सांडटा आनी एक मेंढरू ज्या सुवातेचेर ताजें सांडलें ताका सोदूंक तो परत येता. आयज तूं आनी हांव ह्या संवसारांत देवाची मेंढरां जावन आसा. दोनयान आमकां विचून काडल्या. आमी ताजो आवाज आयकूंक जाय. ताज्या फाटल्यान आमी चलोवंक जाय. जशें दोनयाचें जिवीत जालें त्याच प्रमाणे आमचें जिवीत आसूंक जाय. दोनयाच्या पावलांचेर पावल आमी दवरूंक जाय. मोगाळ भावभयणानो, देवाचो आशिर्वाद तेन्नाच आमकां फावो जातलो. रोमकारांक चीट 8वो आविसर आनी 31वी वळ आमी पळोवया. हातून आमकां कितें दिसता. आतां आमी ती वळ वाचूया. हाजे फुडें आमी कितें म्हणचें? देव आमच्या बागा आसा जाल्यार आमचेर आड आसतलो कोण? हें खूब अजाप जावन आसा, कारण देव आमच्या बागा आसा तर आमचेर आड कोणूच आसचो ना आनी आसूंक शकना. आमी देवाचीं भुरगीं जावन आसा. देव आमचो सांबाळ करता. तशेंच 8वो आविसर आनी 32वी वळ आमी पळोवया. आपल्या खाशा पुताक लेगून बक्षी नासतना आमच्या सगळ्या पासत ताका सोमीर पिलो, तर तो आमकां सगळीं देणी दिनासतना कसो रावतलो? मोगाळ भावभयणानो, ताणें आपणाच्या पुताक सोडूंक ना. आब्रामाच्या पुताक ताणें सोडलो, पूण खूद आपणाच्या पुताक न्हय. आमच्या पातका पसत ताणें ताका सोमीर पिलो. आनी आमकां जें कितें जाय तें तो आमकां दिल्या शिवाय रावचो ना. तो आमची सगळी गरज भागयता. जें कितें आमकां जाय ताच्या वेळा प्रमाणे तो आमकां दिता.
जेजू ख्रिस्त आमच्या पातका पासत मेलो. आमच्या गुनावा पासत ताका खुर्साचेर खिळायलो. तशेंच जेजू क्रिस्ताच्या मरणान आमकां जिवीत फावो जालें. आमच्या नितीवनपणा पासत तो त्या खुर्साचेर मेलो. आमी ताजे सारके जावचे, आमी स्वर्गीच्या राज्यांत पावचे अशें ताचे आवणे आसले. आनी त्याच पासत ताणें तो खुरीस आपल्याच्या खांदाचेर घेतलो. मोगाळ बाबणानो, केदो व्हडलो मोग तो पळयात. रोमकारांक चीट 8वो आविसोर आनी 35वी ओळ. आमकां क्रिस्ताच्या मोगा कडल्यान कोणूच पयस काडूंक शकना. संताप, भूक, विंगडेपण, संकट, दुमाळो, तोलवार हे पासून आमकां क्रिस्ता पासून पयस काडूंक शकना. 36वी ओळ. ही ओळ स्तोत्रान बरयल्ली आसा. ती कशी आसा ती आमी ह्या वेळार पळोवया. तुज्या पासत आमकां दिसभर दूख दिवन आसात. मारपाची मेंढरां कशीं आमकां लेखतात. जरी आमकां दूख आनी त्रास आसले तरी देवाच्या मोगा पासून आमकां कोणूच पयस करूंक शकना. 37वी ओळ. आमचो मोग केला ताका लागून सगळ्या ह्या वस्तूंनी आमी बारी जैतिवंत जावन आसात. शेवटाक पावलो म्हणटा, ज्या तरेन आमकां जिवीत फावो जाल्लें आसा त्या तरेन आमचेर येणारें सगळें वायट आमकां देवा कडल्यान पयस करूंक शकना. क्रिस्त जेजू उद्देशींच आमकां जिवीत मेवलेलें आसा आनी हें जिवीत सासणाचें जावन आसा, थोड्याच दिसांचें न्हय. क्रिस्त जर आमच्या जिवितांत ना तर आमचें जिवीत रिकामी आयदनां सारकें जावन आसा. आमी स्तोत्रां वाचून पळोवंक जाय. खरेंच स्तोत्रांचें पुस्तक कितलेशेंच खूब सुंदर आनी सोबीत जावन आसा. तातूंत आमकां दोनूय जेजू क्रिस्ताचें चित्र दिश्टी पडटा. तर मोगा बाबणानो, आतां वेळ पावलेलो आसा तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. पूण तुमी एक मात्र तुमच्या लक्षांत दवरात. देवाचें उतर आयकून फाटीं सरूं नाकात. देवाचो आशिर्वाद तुमकां भरपूर फावो जातलो. देवाच्या मोगान तुमी चलात. देव तुमकां आदार दितलो. तर मोगा बाबणानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.